कैंडिडेट प्लस 5 अजून 5 जण राहू तुम्ही हसायला माचे फोटोवाचे फक्त 5 ना चढ जातात प्लीज हा ना फोटोवाचे खूप प्लीज फोटोवाचे खूप प्लीज वाचू का राहा पुरो Yes, sir. देवी भगवती त्याप्रमाणे देवी भागवत मंगल देवी तुझ्या पायरी देवी दर्शनाक गेले आसात देवीच्या इलेक्शनाक देवी वेळवलेले आसात त्या वखदार देवी त्या मतदारसंघातले जे देवी मतदार आसात तांकां तूं सद्बुद्धी सद्वास आनी तुमी त्या पाठीशी उबे रावा तांकां भरघोस मतान निवडून हाडून विधानसभा देवी तुझ्या पायरी तांकां दर्शनाक घेवन यो जी काय देवी त्यांची सदिच्छा आसा मनोरथ आसा ती सदिच्छा मनोरथ पूर्ण कर येणाऱ्या अडचणी सगळे दूर करून यशक उतरवला मुखान देवी तुझ्या पायरी तांकां दर्शनाक घेवन ये तुझ्या पायरी देवी त्यांच्या संभाळ कर सर्वात कल्याण परा और जिल्हा मेंबर मटाचो आमी कॅन्डिडेटा तेपान केला उमेदवार तो प्रदीप कामत जो वारखंडचो सरपंच आसलोलो आनी पंच आसलोलो तेजेर त्यांनी प्रगती केल्या नांव हा सगळ्या अख्ख्या मतदारसंघात एक चेहरो हा जो काम करता तो कॅन्डिडेट आमी आज उमेदवार आज तोरश्याच्या लोकां मुखार आमी दवरलो म्हाका तेजे भितरल्यान आमची सीमा कडपे जिल्हा आसलेली तिणी फाटी सरले ती म्हणपाली प्रदीपाकच दिवया नवें चेहरो मुखार येवन दी म्हणून तिजोय आमकां सपोर्ट आसलेलो आनी तिणी सपोर्ट दिल्लो आहा ह्या रितीन सरपंच आनी आमचे लोक जे आज फॉर्म भरपाक हांगासर आयिल्ले आसा म्हाका हांव बीजेपीचोच हें पयलीं जाणा बीजेपीचेर म्हाजें बंड ना हांव बीजेपीचोच पण बीजेपीन काही लोक आसात तेंच्यांनी ह्या लोकांक अशें समजल्यात की आमी फातर सुद्दां दवरल्यार निवडून येतलो ते हांगा मतदारसंघात तें जावचें ना आनी तेजी सहमती आमी दिवचे ना हो मतदारसंघ फाटी सरलेलो लोकांक आमी हांव जेन्ना आमदार जालो तेन्ना लोकांक हांव आव्हान करतालो की आमदार म्हूण तुमी निवडून दिल्या आमदारा कडल्यान काम करून घ्या म्हणून अशें लोकांक आव्हान करतालो आनी ही जागृती आमी केल्या मतदारसंघात फूल डेव्हलपमेंट केला विकास आमी पावयला प्रोजेक्ट काढले आणि त्याच्या नंतर ह्या इलेक्शनात म्हाका काढलो आणि बीजेपीन मडगांव दवरलो तांकां अशें दिसता की बीजेपी म्हटल्या उपरांत कोणी निवडून दितलो तशें जायना आनी ह्या मतदारसंघात नवो चेहरो हाडलो तेणें आल्लेकराक हांवें आव्हान केलें आल्लेकराक हाडपाचो सपोर्ट करपाचो म्हणून पण आल्लेकरान काम केलें 5 वर्सां लोकांक कितें दिवपा जाय तें दिलें लोकांचें आयकलें विधानसभेत तोंड उगडना ज्या मनशाचे तोंड सुद्दां उगडल्यार हे बंद करतात ह्या रितीन ताणें कामां केली येदो व्हडलो प्रोजेक्ट काडलो एअरपोर्टचो आमच्या मनशांक आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांक स्थान मेळ्ळें जो प्रोजेक्ट आमी हाडलो त्या प्रोजेक्टाचो म्हाज्या मतदारसंघात बेनिफीट मेळटली नोकऱ्यो मेळटल्यो आनी बेकारी म्हणटा ती दूर जातली कारण म्हाज्या कडेन लोकांचो एकच आव्हान आसलेलो की बाबू आमकां सर्वीस केन्ना मेळटली डेव्हलपमेंटूय केलो आतां सर्वीस केन्ना मेळटली तेज्या खातीर हे प्रोजेक्ट आयले पण ह्या प्रोजेक्टाचो आमकां फायदो मेळ्ळो टॅक्सीवाले आरडटात थंय तांकां जागो ना पार्किंगाक ह्या रितीन थंय कांय जितले आमी एग्रीमेंट आमी पांडुरंग परबाक धरून जितले आमी एग्रीमेंट दिल्लो आमचो तो सगळो भायर उडयलो आनी ह्या मतदारसंघातल्या आमदारांक जाप सुद्दां काडून हें दूख दिसता म्हाका चीफ मिनिस्टराचें कांय उलोवपाचें ना पण चीफ मिनिस्टराक हे मिसगायड करतात कांय बीजेपीचे लोक आनी ह्या मतदारसंघाक फाटल्यान ओडतात हांवें पळयलां कालची मिटींग हांवें पयली घेतली मतदारसंघात कॅन्डिडेटा खातीर ती मिटींग ती बंद करपाक सुद्दां खुबशे बीजेपीतले मदले लोक वावरले पण चीफ मिनिस्टरान तेजो हें करूं ना कारण ही लोकशाही चीफ मिनिस्टराक हेजे भितर असले कितें आयकून नांव पेड्यार करून घेवपाची गरज ना कारण हो बीजेपी जे आसा ते वयली सेंट्रलांतल्या लेवलांतल्यान टॉप नंबर 1 चलता
पण ह्या भितर मतदारसंघात मडगांवान ही खराब करनाकात. काही लोक कीड भायर सरलेले आहात की कितेंय सांगून चीफ मिनिस्टराक ताका यूज करपाक पळयतात आनी ते यूज करतात आनी ह्या मतदारसंघाची घाण करून उडयतात. हो मतदारसंघ फाटी येलो आनी आज ह्या बीजेपीन आमकां दुसरो उमेदवार दिल्लो हांगा जेडपी. ज्या जेडपीक जो उमेदवार दिला तेणे ह्या मतदारसंघात केन्ना कोणाक तोंड दाखोवना. तो राघोबा कांबळे आज आमकां दिल्लो हा. प्रदीप कांबळे म्हणतो इलेक्टेड मनीस सरपंच पंच आनी काम केला. पण हो राघोबान हेणे कितें काम केला 1% तरी काम केला हें दाखोवन दिवपाचें. हांव आसतालो तेजे बरोबर, आमी रावताले तेजे बरोबर सगळे. आमी दुसऱ्या मतदारसंघात दुसऱ्या जिल्हा भितर आमी पडूनात कारण आमकां थंय कोण तरी काम केल्लो मनीस आसा. ह्या मतदारसंघात वर्षा परत हांव फाटीं व्हरपाक दिवचो ना. लोकांक म्हाजें आव्हान आहा. लोकांक काही बीजेपीचे काही कीड आसात जे लोकांक भिवयतात, काही उमेदवाराक भिवयतात, काही लोकांक भिवयतात. भायर सरनाकात, मिटींग हें जातली तें जातली अशें तशें म्हणून लोकांक ट्रान्सफर करता म्हणून भिवयतात. पण म्हाजें लोकांक आव्हान आहा की असले कॅन्डिडेट घालून आमचो मतदारसंघ फाटीं व्हरनाकात. हो मतदारसंघात काम जावपाक जाय. ह्या मतदारसंघात केद्याय व्हडल्यान कसलोय समज प्रेशर हाडलो जाल्यार तुमी सांगात की हो मतदारसंघ परत फाटीं व्हरपाचो ना आमकां आनी आमकां भिवोवपाची गरज ना. आनी काही लोक भितात जाल्यार तांकां म्हाजें आव्हान आहा तेंच्यांनी जो हा वोट आपलो हो सिक्रेट वोट जो असो वोट मारपाचो की हांकां कळू सुद्दां ना पण वोट प्रदीप कांबळीक मारपाचो आनी ताका निवडून हाडपाचो. ह्या हेका तुमी भिवू नाकात आनी परतो तुमचो जो वोट आहा तो सिक्रेट वोट आहा तो तुमी दाखोवन दियात की हो मतदारसंघ परत आमी फाटीं व्हरचे ना. केदो व्हडलो येवन दी. तो जिल्हा पंचायत मतदारसंघात बाबूराज गांवकारान म्हाका एक विश्वास दाखयलो आनी एक कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर केलो. 99 सरावंड आमी बारीक एक ल्हान कार्यकर्ता म्हणून काम करता. आज पर्यंत बाबूचेर विश्वास दवरून बाबूचो जो कार्य ह्या मतदारसंघात तो पळयल्ले आहा. आज आमी घरोघरी जो प्रचार करता थंय तेचो खूब प्रोत्साहन भरभरून मेळटा की आनी विरोधक जो आहा तेंचो ह्या आमच्या त्या प्रसादान तो लोकांचो प्रोत्साहन मेळटा तेच्या विरोधाक सुद्दां खंय तरी ह्या जाल्ली आहा. पूण आज मी सगळ्या कडेन तुमच्या माध्यमांतून मतदारसंघात बाबूच्या नेतृत्वा सकयल कॅन्डिडेट म्हणून आहा ते सगळ्या लोकां कडेन मागताय की हे झेडपी इलेक्शनाक सगळ्यांनी भरभरून म्हाका मतदान करता आनी बाबूचे हात बळकट करचे. गेल्या टर्माक हांव जिल्हा मेंबर म्हणून ह्या मतदारसंघाचें नेतृत्व केलां आनी यंदा बाबू आजगांवकर सरांनी म्हणजे हांवेंच म्हाज्या वैयक्तीक कारणा खातीर आनी एक नेवो चेहरो फुडें येवनी म्हणून प्रदीप कांबळीचें नांव आमी सुचयलें सगळ्यांनी आनी सरान तें मान्य केलें. आनी आयज प्रदीप कांबळे ह्या इलेक्शनाक तोरसे जिल्हा मतदारसंघात दवरलेलो आसा. आमी जशें सर बीजेपीचे हे आसा तशें आमी बी बीजेपीचीच आसा आनी बीजेपीच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आमी बरीचशीं कामां फुडें येयली. प्रमोद सावंत, तानावडे, आपलो दामू नायक यांचे सगळ्यांचें सहकार्य आमकां लाभलेलें आनी आमी त्या माध्यमांतल्यान त्या पक्षाकूच हांव आहा आनी त्या पक्षांतल्यानूच हांवें बरीचशीं कामां मार्गी लावली. कांयचें म्हणणें आसा कितें गटारां बांदप, खुर्च्यो दिवप हें झेडपीचें काम न्हय. तर आमी आरोग्या विशयी भुरग्यांक करियर गायडन्स अशे वेगवेगळे प्रोग्राम ह्या माध्यमांतल्यान हांव जे 5 वर्साच्या कालावधीन आसले महिलां खातीर कांय कोर्सीस म्हणजे जावो तो हें करून हांवें फुडें वचोन आमी अशींय कामां केल्लीं आसा. स्मशानभुमी म्हूण, देवाचे धालो मांड म्हूण आमी ही गटारांत आमचे मुख्यमंत्री सदांच म्हणटात की गटारांत पयसो घालूं नाकात म्हणटा. म्हणून आमी गटारां बिटारां ही हेंची कामां आमी अशीं करूंक ना. तर आमी बरी बरी जी लोकांनी मागली, लोकांचो फोकस आसलो हें काम करपाचें म्हणून त्या कामांक आमी प्राधान्य दिलो आनी ती कामां पूर्णत्वा गेली. कित्याक आमी बीजेपीची कार्यकर्तेच म्हणून केलां. तेन्ना सरूय बीजेपीन आसा, हांवूय बीजेपीन आसा आनी हो आयज कांबळी जो दवरलेलो आसा एका तेका भरघोश मतांनी म्हाज्या सगळ्या तोशे मतदारसंघात म्हाज्या फाटल्यान जशें हांवें कार्य केलां तशें तोय बी कार्य करतलो इतली म्हाका गॅरंटी आसा.
आनी ना केलें जाल्यार आमी तेज्या फाटीशी रावन कशें करूंक जाय हें आमी ताका दाखोवन दितली आनी तेचे कडल्यान काम करून घेतली. फक्त वोटरांनी विश्वास दवरपाचो आनी ताका वोट करपाचो अशें हांव आमच्या वोटरां कडेन मागणी करता. कुठं